नमस्कार. माझे नाव निलेश फातर्पेकर. माझ्या वांगडा आसा आमचे इव्हेंट कोऑर्डिनेटर अभिलाष वेलिंगकर आणि आशा वेलिंगकर. अमित कुमारचे प्रोग्राम जो हाडटा आमी त्या बद्दल सांगच्या पयलीं आमी कुटुंबा बद्दल म्हाका थोडेशें सांगूं दिसता. कुटुंब ही जी संस्था आसा जी गेली कित्येक वर्सां जी वेगवेगळे प्रोग्राम करता. आमी एक कॉन्सेप्ट स्टार्ट केल्लो जो सोल ऑफ इंडियन सिनेमा. तातूंत आमी खुबशे वेगवेगळे आर्टिस्ट जसे वेगवेगळे एक्टर तरी डायरेक्टर्स तांचे आमी प्रोग्राम केल्ले आसा. जशें की कपूर नायट केल्ली आसा आमी. कपूर नायट केल्ली, गुरुदत्त गितादत्त केल्ली आसा. वी शांतार आमचो प्रोग्राम आमी केल्लो आसा. आनी खंयचो केल्लो आमचो अमोल पालेकर. आपला रिसंट प्रोग्राम जो आसलो आमचो दिप्ती नवल आनी फारूक शेख. ह्या प्रोग्राम आमी जे आमी आमकां आर्ट एंड कल्चरान मदत करून त्यांच्या सहकार्यान आमी जो प्रोग्राम केल्लो आसा तातूंत आमी खुबशे नॉट ओन्ली सिंगींग बट तो इन्फॉर्मेटीव करपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा. असे वेगवेगळे कुटुंब भरपूर वर्षां जे प्रोग्राम करता तातूंत आमी बरे बरे आर्टिस्टूय हाडटा जे गोंयच्या खातीर आसता. ते आमी एक नॅशनल अवॉर्ड बीन आमचो महेश काळे हाचे आमी प्रोग्राम केल्ले आसा. उषा उत्तप जी क्वीन ऑफ इंडियन पॉप म्हणटा तिका सगळे जाण आसतले. सो तिकाय आमी हाडलेले आसा गेल्या 2 वर्सां पयलीं. आतां हे फावटी आमी अमित कुमारचो प्रोग्राम करपाचो ठरयला. सो हो प्रोग्राम हांव मागता मॅडम आशा वेलिंगकर 2 उतरां सांगची ह्याच्या प्रोग्रामा बद्दल. नमस्कार. जसे आम्ही कुटुंब असे वेगळे वेगळे जे जुने सिंगर असतात त्यांचे जसे कार्यक्रम करता म्हणजे जुने लोक विसरूंक आयल्या म्हणून आम्ही परत परत तांकां रिमाइंड करता की इतले सुंदर सुंदर सिंगर आसा त्यांची परत ती मेमरी परत जागी जावची कित्याक ते खंयच सोंपचे न्ही, गोंयकारां खातीर सोंपचे न्ही अशें म्हणून आमचे सदांच कुटुंबाची धडपड चालू आसता. आतां ह्या फावटी आमी किशोर कुमाराच्या चल्याक हाडटा आनी कित्याक तर आमकां तो फिलूय जाय. म्हणजे प्रत्येक मनशांनी फक्त आयकून न्ही पळोवचे पासून हे पयलींचे लोक कशे परफॉर्म करता तांच्या भितर कितें आसता ते बारीक बारीक गोश्टीचो कसो तो परफॉर्मन्स आसता तांचो अशें म्हणून आनी गोंयकारांक एक बरी दृश्टी दिवची. गोंयकारांक एक संगिताची कित्याक संगितान भरिल्लें गोंय आसा आमचें. इतले किशोरीताई कितले बरे बरे कलाकार हांगच्यान आसा ज्यांनी गोंय खातीर बरी बरी पदां म्हणिल्लीं आसा. तशेंच म्हणून आमी किशोर कुमारच्या चल्याक अमित कुमार हाका घेवन आयल्या. तो कंपोजर, ही वॉज अ एक्टर. मागीर खूब आर डी बर्मनाची सॉंग्स ताणें कंपोजिशन ताणें परफॉर्म केली. एकदां आर डी बर्मन गेल्या नंतर तांणी तें बंद केलें आनी तांणी मागीर तांची लिगसी चालू दवरपा खातीर तांणी मागीर वेगळे वेगळे कार्यक्रम करपाक सुरवात केली. पूण तांकां जाय आशिल्लें की आपूण तांचो प्लॅटफॉर्म असो हाय एंड प्लॅटफॉर्म ना. दे आर व्हेरी हंबल. आमी तांकां मेळून आयलीं. इतले सुंदर मनीस, इतले सामके सादे, रावणी सामकी सादी. आमी तांच्या घरा गेलीं, किशोर कुमाराच्या घरा गेलीं, तांचे कडेन उलयलीं. आमी तांचो कार्यक्रम पळयलो आनी मागीर आमी डिसायड केलें की आमी तांच्या खातीर गोंयकारां खातीर असलो कार्यक्रम करचो अशें आमच्या मनान आयलें. म्हणून आमी ठरयलें की आमी कुटुंबा तर्फे अवश्य एक बरें कितें तरी करचें. अमित कुमाराक हाडचें, लोकांक दाखोवपाचें की अमित कुमार कितें परफॉर्म करता, कसो परफॉर्म करता अशें म्हणून आमी अमित कुमाराक हाडलें. आनी हो कार्यक्रम आसा आयतारा 24 तारखेक 7:30 आनी हो टिकेटेड शो आसा. कित्याक इतले एक्सपेन्सीस बजेट उबें करपाक आमकां टिकेटेडूच शो दवरचो पडलो. त्या खातीर टिकेटेड शो आसा आनी आमची सगळ्यांची अशी विनंती आसा की सगळ्यांनी येवचें कार्यक्रमाक आनी आस्वाद घेवचो कार्यक्रमाचो. कला अकादेमीन आसा 7:30 आयतारा. टिकेट्स आमी 1000च्यान सुरू केल्या. 1000 to 1500 2000 2500 3000 टिल 5000 पासून आसा. आनी टिकेट्स अवेलेबल ऑन बुक माय शो. जशें कला अकादेमी फिजिकली कोण जाय कला अकादेमीक पिकअप करची. आर्ट एंड कल्चराचे कितें काय सपोर्ट ना आमी घेवंकूय ना कित्याक आमी हो टिकेटेड शो दवरला म्हणून. वी हॅव नॉट टेकन. आमकां सपोर्ट केला तो म्हणजे 1-2 लोकांनी जशे लोकमत तरुण भारत आसा, मागीर लोकमान्य बँक आसा, अशे थोडे हातून आमकां तांणी सपोर्ट केला. शैलेश 2 वरांचो 2 ते 2.5 वरां जातलो. हातून आमचे गोंयचे आर्टिस्ट आसा थोडे, तशेंच भायले आर्टिस्ट आसा. आमचे भायल्यान आमी सिंगरां थोडी हाडलेली आसा जे अमित कुमाराक बॅकअप करतली. तेंचें नांव जावन आसा संगीता बांदेकर आनी भक्ती साळुंके.
आनी राजेश मडगांवकर आमचो गोंयचो आर्टिस्ट आसतलो जो बॅकअप करतलो तांकां. म्युझिशियन सगळे गोंयचे आसा. अरावंड सिंगिंगूच आहा वो आनी पण- ना ना singing सिंगिंगूच आसा. आसतलें सिंगिंग First time आसतलें. singing तांचो आसा. फॉर्मॅट कसो आसा एक सांगता थोडक्यान अमित कुमारांचो. तो एक तांच्या सिंगिंगा बरोबर तांचें नरेशनूय आसा वीच गिव्स द फील. जाल्यार त्या टायमार ही वॉज फिजिकली प्रेझेंट. ही हॅज सीन ऑल दीस थिंग्स हॅपनिंग अरावंड हिम. सो जेन्ना ते तांच्या तोंडांतल्यान आमी आयकता तेन्ना ते इट इज अ व्हेरी डिफरंट फिलींग. सो दॅट इज वॉट वी आर ट्रायंग टू क्रिएट हियर. करेक्ट. इट इज नॉट ओनली सिंगिंग बट इट इज Yeah. मोर दॅन इट्स अ इन्फॉर्मेटिव्ह नरेशन. ते खरेंच बरें दिसता जेन्ना की ते आमच्या अभिन सांगल्या भशेन की तो ल्हानपणा पासून तो किशोर दा वांगडा आर.डी. बर्मन वांगडा वाडला. Correct. सो तो बारीक बारीक गजाली म्हणजे प्रत्येक सॉंगाच्या फाटल्यान तो सॉंग ते सॉंगाचें इन्फॉर्मेशन सांगता. जशें आपणें कशें म्हटलेलें तो आपलो पप्पा आपलो किशोर कुमार कसो करतालो आर.डी. बर्मन कितें सांगलें हें सगळें तो प्रोग्रामान सांगता. सो दीस नॉट ओनली द शो ऑफ सिंगींग ऑर मे बी जस्ट टू एंटरटेन बट तो इन्फॉर्मेटीव जातलो जे तांचे तुमकां आयकूंक मेळटलें. एक लोकां बरोबर तांचो कनेक्ट वो क्लियरली दिसपाचो आसा त्या शोन. आनी पर्सनली आमी अटेंड केला आमी तो आमची कुटुंब टीम गेल्ली हय. बॉम्बे प्रोग्राम पळोवपाक. सो ते पर्सनली अटेंड करून आमी डिसायड केलें की बाबा प्रोग्राम हांगा करचो म्हणून. येस. जसो किशोर कुमार जसो जवळ जवळ 40 वर्सां पयलीं तो 84 आयिल्लो हांगा किशोर कुमार. तेन्ना आमी खूब ल्हान आसलो मे बी आमी कोण प्रायवेट शोज केला आसले हांगासर. ही वॉज देर इन हयात बिफोर. तसो आमी कंप्लीट लायफ कॉन्सर्ट करतले हांगासर. येस. आफ्टर 40 years मे बी अमित कुमार वॉज देर विथ हिज फादर 84. सो आतां हांव 24 लागले. सो He is almost 72. So He we is don't know 72. whether this next generation will be able to see his, Yeah. hear him. So- म्हणून आमकां ते आनी आमकां खबरूय ना की फुडें आमी कितलीं कोण वर्सां ते करतले? गायतले तें आमकां खबर ना. तेच्या actually- खातीर आमी ते अशें हें दिवंक सोदता की लोकांक ताचो आस्वाद घेवचो. इतले सुंदर गायक आसा प्लेबॅक सिंगर आसा तांणी. आमचे गोंयचे खरेंच आमचे नशीब आनी आमकांय नशीब तेंच्या मुखार आमी ते आमच्या हांगा हय, येता आनी आमकां perform परफॉर्म करता. करता. इट्स ग्रेट ऑपॉर्च्युनिटी फॉर गोवन्स ऑल्सो एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार. सो म्हाका गोंयच्या सगळ्या लोकांनी जे म्युजिशियन्स आसा कोण नॉन म्युजिशियन्स आसा जे किशोर कुमारची खरेंच हें जाता सिंगिंगान. कित्याक किशोर कुमार लागून आतां आख्खी फूल म्युजीक इंडस्ट्री आहा. किशोर कुमार रफी आनी लता मंगेशकर मे बी तांकां लागून फूल इंडस्ट्री चलता. सो तांचो अंश आतां आमचो अमित कुमार आसा जो लास्ट मे बी ते आमी ते पळोवपाक मेळना. नातवंडाक पळोवन थंय फायदो ना. चलो आसा तो मे बी ताचे किस्से सांगता आसतलो ते पळोवपा पासून आमकां जाय. सो म्हाका सगळ्या लोकांनी येवचें हांगासर. टिकेट्स थोडेशेच उरला जे तुमी कल्या कडेन पिकअप करपाक जाता. कोणाक नाका जाल्यार मागीर कोणाक जाय जाल्यार तेणी आमकां कॉन्टेक्ट करूंक शकता तांकां. अशें बूक मातशें थोडे टिकेटी उरला. So तुमी सगळ्यांनी येवचें. तुमी सगळ्यांनी येवचें. आनी थँक्स वन्स अगेन फॉर ऑल द मिडियाज. तुमी सदांच आमकां सपोर्ट हय. करता. जेन्ना आमी प्रोग्राम करता तेन्ना तुमी सगळे येवन तुमी आमकां बरी जी कवरेज दिता आनी सगळे लोकां मुखार पावयता. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.